हाय गायज, आयज एक नवीन रेसिपी तुमच्या मुखार घेवन आयल्या। ती म्हटल्यार ताल्ल्यांचे सुके, हरवे मिरसांगांचे सुके। हे पळयात, हे असे ताल्ले न्हू हांवें साफ केल्या, हे पळयात। आनी मातशें मीठ लावन तांकां मॅरिनेट करून दवरलेले, मागीर मीठ बरें लागले काय टेस्ट बरो येता हुमणाक। फ्रेंड्स, हे पळय, हांवें नाल्ल न्हू कातून घेतला, त्याचे एक थोडीशी सोय घालता, चड सोय लागना तेका, थोडीशीच घातल्या। हे पळयात, ही सुकी कोथमीर घेतल्या, त्याच्या जाग्यार तुमकां पावडरूय घेवं जाता कोथमिरीचो। आनी हे पेपरकॉर्न्स घेतल्यात, म्हणजे मिरयां 5-6 हात। आनी हे हरव्यो मिरसांगो हांवें आमकां जितके तिखट जाय पळय तितक्यो घेतल्या। ह्यो 3 घेतल्या हांवें, कित्याक मागीर चिरूनय घालतली। आनी हो हळदीचो पिठो, आनी ही आमटान घेतल्या। ही बी आता वाटून घेवया सोये वांगडा, हे सगळे वाटून घेवया। उदक घातला अशें आनी वाटून घेता। हे पळयात, मोठेच वाटून घेयात, बारीक वाटू नाका ना। हे पळयात, हांवें तुमकां सांगलेलें न्हू हरव्यो मिरसांगो चिरूनय घालूंक जाय म्हणून। ते पळय, ही 1 2 तुमकां कितले जाय त्यो घालात, स्पायसी कशें जाय। ह्यो मातशें चड स्पायसी हा, म्हणून पयलीं 2च घालता। हे पळयात, आलें धाडोवन घेतला, ते घालता। ही पळयात, तेरफां हांवें धाडोवन घेतल्या ना, ती घालता हितून। हे पळयात, सगळे आतां हितून जाय ते घातला हांवें, आनी आतां खतखतो येवपाची वाट पळयता हांव। आनी न्हू एका न्हू तुमकां जाय तितक्यो मिरसांगो घाला, हरव्यो बी हा, तिखट जाय जाल्यार तिखट करात। फ्रेंड्स, हे पळय, हांव इल्लो हे घालता, मीठ घालता इल्लें हा, कित्याक ते नुस्तेकाकूय लायिल्लें हा, मागीर पळोवया टेस्ट करून। हे पळयात, अशें आतां हांव ताल्ले दवरता भितूर हा, वयल्या वयर, म्हणजे डीप जावंक जाय हा, त्या करीन न्हू मसाल्यान मातशें डीप जावपाक जाय ते। अशें सुके न्हू ते, म्हणून ते थोडेच केला, दाट जावंक जाय म्हणून। फ्रेंड्स, हांवें वदू 2 मिरसांगो चिरून घातलेल्यो न्हू, त्यो लागूंक ना तेका, म्हणून हांवें आनी एक घातली हा। ही पळयात, सोलां घालता कोकम, आमटान घातलेली हांवें इल्ली, पण ते सुके न्हू मातशें आंबट बी जावपाक जाय। हो पळया, हळदीचो खोलो पातोळ्यो करूंक हाडलेलो, तो हळदीचो खोलो न्हू हितूर घालता हांव सुक्यान, मागीर वास बरो घमघमीत येता। हे मातशें सांबाळून दवरूंक जाय हा, नाल्यार ते ताल्ले मोडटात, सांबाळूंक जाय मातशें हा। फ्रेंड्स, मातशें टेस्ट करून पळयलें हांवें, मातशें मीठ कमी आसा तेका, सामकें मातशें हा, बाकी बरी जाल्या ते टेस्टी। हे पळयात, ताल्ले न्हू अशें आख्खे उरपाक जाय हा, मोडोंक जायना, म्हणून धवळीत रावनाका। पळयात, ही आतां बरें जाला, आंबट तिखट सारकें बेस्ट जाला। तुमी अशी करात आनी खायात ताल्ल्यांचे हरव्या मिरसांगेचे सुके। आनी म्हाजी रेसिपी जर तुमकां आवडटा जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगात, म्हाका खूब उमेद येता तुमचे कमेंट वाचून।